पयलींच्या मॅडम आमचे गाडी वता रोडाची गाडी वता थंय पार्किंगाचे प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमी हांगा पार्किंगाक लागून आमी गाडी हांगा सायडीक बरें तुमकां पार्किंगाचो कितले डेली कितल्यो 4 बशी का 5 बशी सबंद दिसाक तुमच्या कदंबाची हांगा ह्यो ज्यो सिटीन भोंवपाच्यो आसता त्यो कितले बशी आसता? रोडाच्या एक रुटाक 3 आसता 4 आसता अशें आसता. टोटल आमची 10 कंटिन्यू ह्या लायनीन आसा अशें बी कांय ना. 10 म्हणजे एक रुट आसता 4 3 बशी आसा. सबंद सिटीन म्हणजे स्मार्ट सिटीन तुमी भोंवता बरोबर? स्मार्ट सिटीन भोंवता कंडक्टर वेगळो आसा ड्रायव्हर वेगळो आसा म्हणजे कंडक्टर आसा तुमच्या बशीन? अजून येवंक ना कंडक्टर येवपाचो. तूं पयशे कोण घेता? लोकांचे पैसे कोण घेता? कंडक्टर पण आसता न्हू ह्या बशींनी आसता न्ही. म्हाका एक सांग आमकां असो एक न्यूज मेळ्ळो आसा की हातून चोरवां बिडवां आसता आनी बशीन तुमचे लोक कमी आसता. चोरवां बिडवां आसता ते कंडक्टर खंय आपल्यान उलयतात खंय आनी कमेंट्स मारता खंय. तुका अशें कितें आयकूंक येयला? पण तूं ड्रायव्हर आसता तुजें लक्ष आसूंक जाय कित्याक लोक फाटल्यान थोडेच जर कॅमेरा आसा तो कसो आहा तो कॅमेरासून सगळें दिश्टी पडटा आनी तुजें लक्ष तशें फाटल्यान आसा जाल्यार तुजें लक्ष आसूंक जायना. हो कॅमेरा ऑन आसा तो धापून दवरता ऑन आसा कोण ऑन ऑफ कोण करता? ऑफ ना रिकॉर्डिंग जाता ती रिकॉर्डिंग जाता त्याची खंय रिकॉर्डिंग जाता ती रिकॉर्डिंग सगळें आसा. कोणाक हात लायता कितें लायता कित्याक म्हजे कडेन एक कंप्लेन अशी येयल्या की एक 14 वर्साची चेडवां कंडक्टर खंय म्हणजे तो मातसो 30-35 40 कडेन बी आसूंक शकता खंय आनी तेणें ते चेडूं घरा कडेन वचून रडटा आनी त्या आवयक सांगता आपूण त्या बशींनी वचना म्हणून. सरकारान ही सुविधा केल्या बरे भशेन लोकांक भोंवपाक सिटीन स्मार्ट सिटीन अडचण जावपाक जायना. रिक्षा चेतो नाका सिनियर सिटीजन आसा तांकां लागून बरी सुविधा ही सरकारान केल्या. पूण आमकां जेन्ना अशी कंप्लेन येता एका चेडवाची की कंडक्टर आसा तो हात लायता कॉमेंट्स मारता जाल्यार दुख्ख दिसता. म्हणून आमी आज मुद्दम ह्या बशीन येयल्या कारण तें आसा की लोकांची जर सुविधा तुमी बरी करता जाल्यार त्या कंडक्टराक त्या ड्रायव्हराक वॉर्निंग दियात की अशें कोणा भुरग्याक तुमी हात लावप ना. बॅड टच रेड म्हणजे बरें वायट कितें आसा ते भुरग्यांक हरशीं शिकतात. ते भुरगे चेडवान सरळ बस घेवपाचें बंद केलें. आयज जाल्यार तशें करून उपयोग ना. अरे एक सुविधा जर सरकारान बरी दिल्या जाल्यार एक कंडक्टर ड्रायव्हर अशी वाट लायतले कित्याक एक तर पयलीं म्हणजे हांगासर हें आसना लोक कमी भोंवतात. लोकांक ह्या बशीची अजून बरी म्हायती ना. लोकांक दिसता हे स्मार्ट ते जाणटी कोण आसा पळय सिनियर सिटीजन तांकांच आसा आमकां ना. ही आमच्या कॉलनीन वयतली का ना ही आमच्या बस स्टँडार वयतली का असो दुबाव आसता. म्हणून हेजेर चडपाक लोक मातशे फाटी फुडें रावता. आमचे मागणे आसा कदंबाचे चेअरमॅन आसा पळय आमचे आमदार हेचे नावेलीचे तेंचे कडेन मागणे आसा की बाबा हांगासर मातशे तुजे कंडक्टर ड्रायव्हर आसा तांकां सांबाळून राव म्हणून सांग. कित्याक जाल्यार ते कोण तरी एकल्या चेडवाची आज एक कंप्लेन येयली आमकां की ह्या बशीन तो मुद्दम कंडक्टर खंय हात लायता आनी पयशे मागतना फकाणां करता खंय उलयता खंय. 14 years ओल्ड चेडूं ते बरें दिसना हें सगळें अशें. तुमी कॅमेरा बिमेरा आसा म्हणून सांगता हे कॅमेरा बंद आसा का चालू आसा तुमचें लक्ष आसा का ना कित्याक इतले सगळे सरकाराच्या माथ्यार हें आसता की प्रत्येक हें पळोवपाक कोणी तुमी दवरला का ना तें खबर ना. हे हांगासर नाका जाल्ले काण जाताले फाल्यां कदंबाचें नांव पिड्ड्यार आनी तुमी ड्रायव्हर कंडक्टर दवरले ते सगळे भायले आसा गोंयचे कोण दिश्टी पडना म्हणून आमकां दुबाव मारता. आनी पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन आमकां येयली बरें एक 8 दीस पयलीं कंप्लेन दी तेणें हांव बापायक सांगलें आनी आपूण ताका लागून त्या बशीन वचना म्हणपालें. सुविधा बरी आसा पण हे असले जर काण जाता बस खंय बसून एसीच्या हितून कोण हेतून भितूर सरना त्या भुरग्याक कितें केलें जाल्यार कोण जबाबदार? पण चेडूं कितें म्हणटा की आपूण त्या बशीनूच वचना हे बशीनूच आपूण वचना अशें व्हडली कंप्लेन आमचें लक्ष रावंक जाय. हॅलो की भितूर हांगासर हेतून भुरग्यांक चेडवांक तिकीट घेतना जर असले नाका जाल्ले करता जाल्यार मागीर कितें करपाचें? कितेंय जावंक शकता. सिटीन भोंवता कितें जर चेडवांक केलें मागीर कंप्लेन करूंक ना. तुमी कॅमेरा दवरला बरी गजाल कॅमेरा दवरला तुमी पण भितूर कितें जावचें ना कित्या वरसून आज ते चेडवान हें केलें फाल्यां आनी कोण करतले असल्यानी तुमी स्मार्ट सिटीचो दवरून सुद्दां तुमचो फायदो ना तशें.
आं ती बस भितूल्यान दिल्ली तुमकां खबर आहा न्हू निर्भया कशें काण जालें ते गांवान भोंवन भोंवन ते चेडवाक कशा रितीन हें केलें तशें बी जावंक जाय काय कितें आमी सावधान करूंक सोदता चेअरमॅनाक आमच्या नावेलीच्या आमदाराक आमी सावधान करूंक सोदता की बाबा हे अशें जाता तेन्ना कोण दवरता पळय कंडक्टर बिंडक्टर आमकां हें गोंयान कदमाचें नांव पिट्यार नाका आनी आमच्या गोंयचेंय नांव पिट्यार नाका व्हिडिओ कॅमेरा क्लिप मागतले तेजे कडेन अशें जाल्यार मागूंक जाय खरें म्हणून जाल्यार चेडवाक एक्झॅक्ट डेट सांगूंक जाय न्हू त्या डेटी प्रमाणे आमच्यान मागूंक जाता हांव तेज्या आवय बापायक सांगतलें की बाबा तूं ते खंयची डेट ती हें कर आनी हें माग तुजे कडेन 8 दीस जाले पळय 8 दिसा उपरांत ती फुटेज उरतली कशी दिसता तुका पळय 1 डे जर दवरला जाय जाल्यार ती फुटेज मेळची ना ते आतां 8 दीस नाही वेस्ट केले तुका 8 दीस वेस्ट केले अरे 8 दिसाक पयलीं जावंक जाय आसलें म्हाका आनी म्हाका खरें म्हणून जाल्यार टायमूय मेळोंक जाय न्ही हांगा मेजर न्ही केस सगळी मेजर सामकी सिरियस मॅटर हे मायनर सेक्शुअल हॅरेसमेंट जाता हय सिरियस मॅटर हे बशींनी हे निर्भया आमचे दिल्ली जाल्ले त्या भशेन जाताले हे कितें हे कसले लोकांक हाडून दवरता आनी कितेंय करता आता तुमचें म्हणणें कितें बसीचेर सेफ्टी चड हें करपाक जाय सेफ्टी हे करपाक सेफ्टी दवरपाक जाय कॅमेराचो तेंच्यांनी सेफ्टी दवरला कंडक्टर असो जाय म्हणटा डेली डेली तो हे जाता का म्हयन्या उपरांत ते म्हयनो जालो तरी तेजी हे मेळटले क्लिप मेळटले का ना ते पळोवपाक जाय कंडक्टर जाय म्हणटा तुमी बसीन हा कंडक्टर जाय म्हणटा तूं कंडक्टर कितें म्हणटा तूं बसीन जाय म्हणटा कंडक्टर आसाच कंडक्टरानूच केले न्हू ते कर्म कंडक्टरान चेडवाक हात लायले तेच तर हें आसा कित्याक ताका हात लावंक जाय चेडवाक